सयज गिरी वाठारांत एक धाकट्या भुरग्याचेर बॉल बसून ताची डॅड जाल्ली आसा. कशा प्रकारे? एक शॉकिंग न्यूज आत्तां म्हाजे कडेन पावल्या. मंतगिरी हायस्कूल आसा थंय 14 वर्साचे रोहिशा म्हणून भुरगे स्पोर्ट्स वुमन ती खरें बरें हॉकी खेळटाले आनी तेंचे प्रॅक्टीस सेशन चालू आशिल्लें आनी आयज लास्ट डे ऑफ प्रॅक्टीस. तेजेर तो हॉकी बॉल बसून तकलेर बसून ते ट्राय केले हेंच्यांनी की ते मॅनेजमेंट जे आसा तेंच्यांनी व्हरपाक बेगितल्या बेगीन हॉस्पिटलांत. पूण थंय पावून एक दुखद घटना सगळें आमकां कळून आनी शॉकिंग घटना की ते भुरग्याचें निधन जालें म्हणून. आतां PIक कॉल केल्लो हांवें ते पोस्टमॉर्टमाक ताका व्हरता. पूण म्हणजे एक सॅड न्यूज आनी गिरी वाठारांतले भुरगे आनी सामके म्हणजे 14 वर्साचे भुरगे ते स्कुलेच फादरी कडेन वता उलयतालो ते सुद्दां सामके दुकान आसा. आनी म्हाका दिसता खरेंच एक म्हणजे सुरसुरे कशें सगळ्यांक दिसले त्या भुरग्या बद्दल. सो फुडली डिटेल जी आसा टोटल सगळी डिटेल घेवंक ना आतांच जाल्या घडटा ती. आतां हांव PI कडेन स्कुला कडेन विचरून डिटेल कितें फुडलें आसा तें तुमकां सांगता. अंदाजे कितल्यांक घडलो इन्सिडंट? म्हाका दिसता एक बर पयलीं इन्सिडंट घडला तो. थँक्यू.